मुझे कभी रक्षा समय
जायते पयशे हाडले 100 रुपयाची नोटी 50 रुपयाची नोटी हे भाशेन जायते पयशे हाडले आनी वयरतान बाजार बत्तालो सकला तांचेर उडयले हे पयशे लोक शेमगाड बाबरीनो हे पुंजावपाक गर्दी पुंजावपाक हे पयशे उडयल्या पळय ते पूण कोण हे उडयल्या ते तांकां पडोवंक ना वयर वचून आपूण राजाक थँक्यू म्हणटले आपल्याक पयशे उडयल्या म्हणून कोण ना आपयल्यार येनात पयशे उडयल्यार येनात राजाकूय चिंता हांकां आतां दुखयतलो गड्डे हाडटा खंय पासणेचे गड्डे आनी वयरतान उडयता तांचेर होड्यांचेर पडटा तांकां दुखता बोब मारतात आमचेर कितें उडयताय तकलेचेर आमकां गुंड आयलें पळय हे भाशेन लोक वयर सरता राजा कोडे विचारूंक आमकां कित्याक दुखयताय आमचेर कित्याक गड्डे मारताय होड्ड्यांचेर आमच्या तेन्ना तो राजो सांगता तुमकां आपयले तुमी येवंक ना तुमकां पयशे उडयले तुमी येवंक ना पूण दुखले तेन्ना तुमचेर गड्डे मारले तेन्ना तुमच्या होड्ड्याचेर पडले तेन्ना दुखले तेन्ना तुमी धांवन आयले म्हाका गोंयना ही काणी म्हाका आनी तुमकां कितें सांगता देव म्हज्या म्हाका बाबरीनो आमकां दुखयता निर्मिता दूख निर्मिता पिडा निर्मिता देव कित्याक तूं दुखताय तेन्ना देवाशी पावताय देवाशी येताय देवाचो उगडास करताय ना तर तूं देवाची खबर करिनाय दुखयतोस दूख जातोस तूं देवाशी येताय तशें तो लोक राज आशिन गेलो
दुखले देखून तांचेर फोड्ड्याचेर हे गोड्डे पडले म्हणून शमगाड बाबरीनो अशेंच आमचें जिवीत, अशेंच आमचें जिवीत. एक झाड आसलेलें चिकूचें झाड, हे झाडाक चिकू जायना, व्हडलें झाड जालां, चिकू जायना, फळ जायना. सगल्यांत हांवें विचारता कसलें सारें घालचें. हें चिकूचें झाड वानी कितें झाड काय, व्हडलें जालां, चिकू जायना, फळ जायना. जायतो लोक सांगता हें सारें घाल, तें सारें घाल. कोण म्हणटा रगत घाल, जनवराचें रगत घाल, कांय ना. कोण म्हणटा कातो घाल, कांय ना. एकलो जाणटो येता आनी म्हणटा ह्या झाडाक मोस्त मारला, ताचे खांदे कातर, ट्रीम कर, आनी तेन्ना ह्या झाडाक फळां जातलीं. जाणवायेचीं उतरां ह्या जाणट्या मनशाचीं. तशें केलें, ताचे खांद्यो मोडल्यो, ट्रीम केलें, आनी दुसऱ्या वर्सा आमच्या मगाळ बाबीनो हें झाड, चिकूचें झाड चिकूनी भरलें. दुखयता त्या झाडाक फळ जाता, दुखयता त्या झाडाक फळ जाता. एक माड बरो फुलोन आयला, माड, ताका नाल्ल जायनात, नाल्ल जायनात. बरो भाटकार कितें करता जायत, हो माड सुरेक दिता. सुरेक दिवप म्हणजे कितें, पय आसा ती कातरप, दूख दिवप, सूर काडूंक, आनी मागीर सुरेचे सोडले म्हणटच ह्या माडाक जायते नाल्ल जातात. दुखयलेल्या झाडाक फळ जाता. तेच भाशेन दुखयलेल्या मनशाक फळ मेवता, सर्गींचें राज. तरी सर्गींचें राज हें आमचे भयणीक फावो जावंक, कित्याक जायतें तिणें सोंसलें, जायतें दूख तिणें सोंसलें. तर आमी मागुया हें सर्गींचें राज तिका फावो कर म्हूण. शमगाळ बाबीनो जेवचें उतरां तिका आमी लावया. कोश सोंसतले न्हू, वजोन भोगतले न्हू, म्हयशी. हांव तुमकां समाधान करतलो, हांव तुमकां विसव दितलो. आतां तिका आनी कोश ना, आतां दुयेंस पिडा ना, आतां सगळें सूख तिका फावो जावंक आमी हे मिसान किरीत भाशेन आमी मागुया. आनी किरीत भाशेन आमी मागुया हे दुखेस फामिली खातीर, तिच्या पोती खातीर, तिच्या भुरग्यां खातीर, तांकां दूख भोगलां. दुबावना हें दूख सोंसूंक तांकां दोनूय देवान गोठाय बळ दिवंक आमी ह्या मिसान किरीत भाशेन मागुया. तांकां आवय ना जाल्यार, जे कोणाक आवय आसा ताचे ताई सगळे आसा, जे कोणाक ताई आवय ना ताचे तांकां कांयच ना. ही फिरंगी भाशेचेर म्हणणी केन तें मांय तें दूद, केन हांव तें मांयन हांव तें नाद. तर आमी तांकां आवय ना जाल्यार हें व्हडलें दूख तांकां भोगलां. हें दूख सोंसूंक दोनूय देवान तांकां गोठाय बळ दिवंक हे मिसान मागून हे मिसाचें बलिदान आमी आतां चालू दवरुया.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सद्दां देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. सर्वेस्परा, आमच्या कोनबड्या बाबा, तुज्या पुता तुजे दुवे जिवानाचे सोडणे बसत आमी तुका हें बलिदान समोर पिता. जेजूक आपला सर्वंडार म्हूण तिणें ह्या संवसारांत मानून घेतलो. तो तिका दयाळ म्हूण सिद्धार कसो आतां मेळूं म्हूण नम्रतायेन आमी तुजे लागीं मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सस्त्या देवा, सोरकडे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो संवसाराचें तारण, मनशा कडेन जिवीत मेल्ल्यांचें पुनर्जन्मपण, ताजे उद्देशी देवदूत तुका परनिपार करतात आनी तुजे मुखार सस्त्या सस्नांक संतोशतात. तांचे संगती आमचे ताळे मेळून निरंतरी आमी तुजी इस्तुती गायता. Sorves bon, sorves portum, Alisam zarvalam, tuya vaibhava, Sargitu kazayzan, Sargitu kazayzan, sorves Sarashinamiya, Sarves Sarashinamiya, Taka Zai Zai, Taka Zai Zai, Sargituka Zai Zai, Sargituka Zai Zai. Bapa, खरंच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदरी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुडांनी रगत आपलीच कुशेन कश्ट भरोंक बेचारी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. वो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची बसत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातच ताणें कावस घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या शिसांक दिली आनी फुटले. तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कावस, नव्यानी सासणीक कराराचें रगत, पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचेय बसत आनी समेज मनशां बसत तें रावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ परगटुया. तुझे मरण आमी समोरम नाम, तुझे नाम, तुझ्या येण्या आमी लेखना.
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुत्थानाचो आमी भक्त तुमी उलास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सगळ्यांची कावज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कुडरगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्र हृदयान मागता सर्वेश्वरा आख्या प्रितमेचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर फ्रांसीस आमच्या बाप सेवा फिलिप आमच्या अभ्यासून सेवा आनी सगळ्या निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनरुत्थानपणाचो बरमासो दवरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची कावत कर तांकां इश्टाकुडींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोजडीत मुखार पडोवंक फावो कर सर्वेस्परा तुजे चाकुनी जुवानांची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशी ताच्या बरोबर ती पंदर जिवंत जावन आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवंत धर्मदुतान सूर काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी थंय सांगता अशी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सर्वोद्वेदार बापा सर्वबंधुवानी वैभव तुका सासनाच्या सासना शिजून शिकयल्लें मागणें जें आमच्या भयणीन जायते पावटी म्हणलें आसतलें आपल्या भुरग्यांक शिकयलें आसतलें तेच मागणें जेजून शिकयल्लें आतां आमी तिच्या आत्म्या खातीर म्हणुया आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय ती कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो दीस म्हणटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेले आमकां शिदाव तशें आमची पातकां मुगोस आरे आमकां चालडेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेश्वरा सर्वाड्यांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी सगळ्यांच्या सुखाक आमच्या सुंदराचे क्रिश्चनांक आमी बरोबर शरणत लेखता थंय आमकां शोधार काकुटीन सौर पातकांतली सुडय आनी सौर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भारताचे दिसकाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो येताय रायवच रयताय सासणांच्या सासणाक सभेची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दियात
Krista, Jikudrava the Mission Vedao, TMC Sutiani Castorina Dao, Captinam Jotmeng, Tashaskri, Valaki, and Apodium. O Jésus, il avait chéri, son seranya pap kadadi, Shereja Jaurang, Apilanti Sugli, Subagi. Krista Yikurmaka, Sastanja, Jivita, Sambaro.
प्रार्थूया. प्रिदिवंत बाबा, ह्या आमच्या संवसाराच्या पयणा वेळार तुज्या पुताचें मांस आनी रगत आमचे वाटेचें जेवण जावंक तुवें दिलें. तर हे पवित्र जेवणान तुवें पोसलेले आमचे भयणीक जुवानाक सासणाच्या जेवणांत आतां बसय म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. हांव तांकां बुजवणेची 2 उतरां सांगूंक सोदतां. ताच्या मोगाळ पोतीक फ्रांसीस आनी ताच्या मोगाळ भुरग्यांक करीत भाशेन ताच्या भुरग्यांक कारेन आनी बॉस्को, एंजला, फे आनी होसन देवान तांकां बुजवण दिवची. देवान तांचें मागणें आपल्या आवय खातीर आयकुचें आनी तांच्या आवयक सुर्गेचें राज फावो करचें. हेच म्हजें आवडे. Thank you for being with us today to celebrate the life of an amazing woman, my mother, Joanna Mendes. Thank you to all our neighbors, friends, and family that have helped us through this difficult time. A special thank you to Bertha, Marina, and her family who cared for Mom and supported Dad in this trying journey. And thank you, Father, for officiating Mom's funeral service. Mom was a very smart and determined woman with a streak of stubbornness. She put up a brave fight for 10 long years, but the illness got the better of her. A big thank you to my amazing dad for being there for her and taking care of her during this time. Dad, you truly have been her rock. Mom was very protective of us 3 daughters and made sure we don't go astray from our life goals. She raised us to be strong and independent women. Today, we owe you our success, Mom, and achievements to you, Mama. We feel honored and privileged to have been your daughters. Thank you for waiting to see us. I know you are in a better place, resting in your Mom and Dad. Love you, Mama. Will miss you forever. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भारताचे चाली प्रमाणे पाळटना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया. ही आमचे भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जिवंतपण अविनाशी करूंक आनी तिचो ओत्मो बेगिनच्या जम्यांत मेळोवन अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुडोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या घोणेच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारान निरंतरी वैभव आनी बागेन ताजो सांगात तिका फावो जावं.
शासन विसो सर्वेश्वराधिका लाभोई प्रार्थना बौद्धड़ बाबा आमचे बळीचो आत्मा आमी तुज्या आदीन करता जेजूताय मेल्ल्या सगळ्या बरोबर निमाड्यान दिसा जेजू सांगता पुनर्जीवन ती जातली म्हूण ती बरोबर शानवादी येता सर्वेस्परा आमचे प्रार्थना तुका कटील मानून घे तुझे चाकुनीक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारान आजून आसा ती भार तेज्या उतरांनी आमी एकामेकाक बुजवण दिवशी कर अशें जेजू सभें पावून तुज्या सांगाता आनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काल शिवूं क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं देवदूत तुका वैकुदान घेवन व्हरू तुज्या वेळी साक्षी तुका स्वागत करूं आनी सर्गींच्या जेरुसलेम शारान व्हरून पावूं
एकच मिनिट. आमचे पयलीं ह्या जिवितांत आपणा सोशीन देवाना पयलीं देखून आमी केल्ली तेजी कूड आमी मातयेक लायता. मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जालो जेजू आमची विनाशी कूड आपली कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमचे पयलीं सुवेच्या आदीन करुया. स्वामी आपले शांतीन तिका वेंगो आनी निमाण्या दिसा तेजी कूड पुनव जिवंत करूं. आमचे बळी बसत आमी सगळ्या जेजू क्रिस्ता लागीं प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनव जिवन जिवीत म्हाका सोत मानता तो बरो जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे थंय जियेता आनी म्हाका सोत मानता तो सासलो करतना. हे जेजूच्या उतरांचेर आमी फावाट धरून थोडीशी मागणी करुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान तुजो बाब जाणी तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. सगळीं म्हणुया तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. लाजराच्या फोंड्यार रोड विसरुया आमची दुकां पुसून काड. तुजे लागीं प्रार्थना आयक आमकां. तुवें मेल्ल्यांक जिवन केल्याय आमचे भयणी
शास्त्रिक जीवित दी. तुझी लागीं प्रार्थना ऐक. आपले पाप रोवलेल्या चोराक तुवें स्वर्ग बासयलोय. आमचे भयणी तुज्या सगळींच्या राज्यांत घे. तुझी लागीं प्रार्थना ऐक. आमचे भयणीक पवित्रस्थाना वरवीं नितळ केली आनी पवित्र जलान तुजे मोल मारली. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यान तिका एकठांय. तुझी लागीं प्रार्थना ऐक. आमचे भयणीक तुज्या कुडी रोखलेल्या पवित्र जेवणान पोसली. तिका तुज्या सगळींच्या जेवणाक आतां बसय. तुझी लागीं प्रार्थना ऐक. आमचे भयणीच्या मरना वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या. भारताचे घुसवणेन आनी शास्त्रीय जिविताच्या भरवशान आमकां तीर दी. तुझी लागीं प्रार्थना ऐक. सगळीं आमी बराबर जेजून शिकयल्ले मागणे म्हणया. तुझी खुशी आमचं सत्य सर्वेश्वरा आमी तुजी लागीं प्रार्थना. तुज्या मेल्ल्या चाकोलेची काकूट कर. आपल्या पुण्याची शिक्षा तिका दिवं नाका. कित्याक तुजी खुशी काडून तिका मौन आसा. बऱ्या भावार्थान सगळ्या तिका बाळच्या दये पडायली. देश पुरी तुजे काकून सगळी ताच्या वरान तिका आमच्या सगळ्या शासनाचा विसो सर्वेश्वरा तिका आणि निरंतर तुझे जोटे दिसा तिकोर जीवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमे पोरजोळोनी तिकोर आमी मातेक लायता. जोटे दिसा तिकोर जीवी पुनर्जीवन जेजू बरी तुझे मोहिमेन पोरजोळोनी.